Babu Asgaonkar inaugurated his office, acknowledging a delay in the formal opening while emphasizing that it was already accessible to the public, with the aim of helping citizens efficiently complete urgent work and official formalities across regions including Sakhli and Bicholim. Responding to criticism, he stressed that service delivery remains the priority, reaffirmed his commitment to his political party and grassroots workers, and highlighted his focus on public welfare, while also stating that land linked to party workers would be reclaimed for the benefit of local residents. He clarified that his intentions were not threatening, noted his personal contributions over the past 4 years including dedicating his salary to public work, expressed satisfaction with strong public support, assured continued accessibility and assistance to citizens, and concluded the event by interacting with local residents who shared expectations for ongoing development. माझं पहिले टार्गेट असतले एम्प्लॉयमेंट, कारण आज आम्ही एम्प्लॉयमेंट मागू शकतात तसे आमच्याकडे प्रोजेक्ट असतात, तसे आमच्याकडे जमनी असतात. आज मतदार अख्ख्या गोंया भितर खंय तितली जमीन नसतली तितली जमनी आमच्या एक्वायर केली, पण त्याचा लाभ आमकां अजून मेळूना. पहिले जमनीचे आयलो तो प्रोजेक्ट एअरपोर्ट, दुसरे जमनी खाली आहात पण आमकां अजून पडले. म्हणून हे जे लोक कोण कोण उभे रावले आज हांव पळयत त्या प्रमाणे की आमदार म्हटल्यार धंदो जाल्लो. आमदार म्हटल्यार सेफ आमदार खातीर पयशे मोडपाचे, आमदार जावपाचे आनी जोडपाचे, हें आल्लेकारान केलें. अशे कांयचे आमदार आतां भायरूय सरलेले. म्हणून लोकांक म्हाजें आव्हान, आमी 4 फावटी हांगा निवडून आयल्यात, फुडें आमी सेवा करपाक सोदतात आनी प्रमाणीकपणान सेवा करपाक सोदतात. म्हाजी सेवा जी आहा कमीत कमी 1000 वयर हांवें नोकरी हांगा दिल्यो, सगळे पोस्ट दिले फुकट. हें म्हाजें काम हें लोकां भितर आसा, कळ्ळें. आनी हें फुडें म्हाका अशें करपाक आनी एम्प्लॉयमेंट हो मेजर प्रश्न घेवन हांव फुडें वयतलो आनी जी कामां उरल्यात पेंडींग ती कामां घेवन फुडें वयतलो. सर ते 100% हांव करतलो. सर आता तुम्ही जशें म्हटल्यात BJPचे ऑलरेडी एक कॅन्डिडेट आसा आणि भायर चर्चा अशें आमकां आयकपाक येता की फुडार जर तिकीट जर मेळोंक ना किंवा BJPचं तुम्ही खंय तरी दुसरे जे पक्ष आहा गोवा फॉरवर्ड किंवा हेर अशे वयता अशें आमकां इन्फॉर्मेशन आहा. तुमचें कितें म्हणणें? हांव अजून तेजे भितर निर्णया वचूना. हांव आजून पासून BJP आहा आनी हें डिसिजन आहा तें लास्ट, पण अजून BJP कडेन आहा आनी BJP म्हाजेर त्या प्रमाणे विश्वास दवरतली अशें म्हाका कळ्ळें. पण तें घेवन हांव फुडें वयतलो. सध्या तुम्ही म्हटलें हांवें काम केलो, कोणाचो धोको करूं ना आनी त्या कामा खातीर 4 वर्सां पाशेंस काडलें. दुसऱ्याच्या एडवांटेजय दिली काम करपाक, पूण करूं ना. म्हूण तसोच मतदारसंघ दवरया, तसोच आमी फाटी या काय फुडें वचपाचें. लोकांक एक फाटी मागतलो की परत एक फाटी सेवा करपाक म्हाका ह्या मतदारसंघान दिवची. आयज सर तुम्ही जेन्ना पेडण्यान आयल्यात ऑफिसांत, लोकांचो कसो तुमकां प्रतिसाद? बरो रिस्पॉन्स आहा. जे म्हाजे हात पळय काडटात ते म्हाजे बरोबर आसा. लोकांनी म्हाका दिला आव्हान की बाबू यू गो एहेड. लोकांक एक विश्वास आहा, लोकांक अपेक्षा आहा. Like, subscribe and get notified.